फोंड्या ह्या शारांत आमी आयज हो प्रोटेस्ट काडिल्लो आसा. सकाळीं आमचो प्रोटेस्ट 11 वरांचेर मडगांव जालो. काल जे एक सिटीजन्स अमेंडमेंट बील लोकसभान तशेंच राज्यसभान पास जाल्ली आसा आनी आतां तो एक लॉ जावपाचो आसा. ह्या कायद्याक आमी ओपोज करपा खातीर हो प्रोटेस्ट काडिल्लो आसा. हो कायदो कितें म्हणटा की जे शरणार्थी पाकिस्तान, बांगलादेश आनी अफगाणिस्तानचे जे जे हिंदू, क्रिश्चन, शीख, पारसीस, जैन आनी बुद्धिस्ट जे आसात हांगा इंडियान रावतात तांकां हे कायद्या प्रमाणे सिटीजनशीप मेळटली. पूण हे कायद्यान मुस्लीम शरणार्थीक कांयच स्पेस दिवंक ना. म्हळ्यार हो कायदो हांगा डिस्क्रिमिनेशन करता. म्हळ्यार जी जी आयडिया ऑफ वन इंडिया जी आसा, एक अखंड Bharat with all the religions J constitution आमचो म्हणटा, हो कायदो हे कॉन्स्टिट्युशनाच्या अगेन्स्ट आसा. सो भारतीय जनता पार्टी जी आसा हे सिस्टमॅटिकली कॉन्स्टिट्युशन चेंज करपाची एक प्रयत्न जो चालू आसा आनी ह्या देशाक डिवायड करपाक सोदता. असलो कायदो जे आमच्या देशांत फूट घालता असलो कायदो आमकां नाका. ताका लागून आमी हो बील पिनतात हांगा आनी we condemn this law and we पंदात. सो प्रोटेस्ट तुमी आतां मुखार कसो व्हरतले? हो protest Social Democratic Party of India full देशभरांत करता आनी आमी प्रत्येक समाजाच्या लोकां कडेन मागतात की भायर सरात. आतां फक्त एक धर्माची गजाल ना, हितून हे आमी देशवासी, आमी हे देशाचे नागरीक, आमी सगळे मेळून ह्या देशाक वाचोवपाक जाय. आयज हो देश त्रासान पडिल्लो आसा. आयज आमची अर्थवेवस्था जी आसा इतली पाड जाल्ली आसा, ताजेर सरकार कांयच उलयना, ताजेर सरकाराक कांयच कायदो हाडूंक ना. आमची अर्थवेवस्था सुदारपा खातीर सरकारा कडेन कांयच प्लॅन्स ना. आयज कितले लोक जे आसा बेरोजगार जाल्ले आसा, तांकां जॉब दिवपा खातीर सरकार काय कायदो हाडिना, नियम हाडिना. आयज आमी पळयलें की ओपन रेप जातात. निर्भया कांड जावन 7 वर्सां जालीं, पूण हेच सरकारान सांगिल्लें की आमी कायदो हाडटले. खंय गेले ही आस्वासनां, खंय गेली, केन्ना हाडटले? फाटीं पयलीं आमी हैदराबाद ह्या शारांत एक रेड्डी म्हणटा एक डॉक्टराचो बलात्कार जालो. केन्ना तुमी कायदो हाडटले? पूण लोकांक तुमी फक्त फटयतात. तुमी लोकांक फटयलात, खोटी आश्वासनां दिल्यात तुमी. आनी ही सरकार घडिल्ली कितें स्लोगन घेवन आयिल्लें, सबका साथ सबका विकास म्हणून. विकास खंय आसा? खंय दिसता आमकां विकास? विकास दिवपाचें सोडून ही सरकार जी आसा हे देशांत जी आसा एक डिस्ट्रक्शन हाडपाक